आता next session focus on core values. CA Gopalkrishna Bhat, founder of Trisha classes, हानी येऊन पाविल असा हांक वेदिरी आमंत्रण करता. Good afternoon. Superstition ಬಗ್ಗೆ ಫಸ್ಟ್ ಬರೋಂಗೆ 10 ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ಅಂತ. ಫಸ್ಟ್ ಸೂಪರ್ಸ್ಟಿಷನ್ कोणे तर सांगितलं तुमगेल प्रकार सुपरस्टिशन म्हण कंचे म्हण एक एनी वन एग्जांपल काळ मज्जर लेಕ್ಕ तुमको पळोवन तका कसंदल म्हण ओके एक एग्जांपल काळ मज्जर म्हण आनी कंचे हां सांगा तुम पट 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 टाइम ना हां वेरी गुड सम रेस्पॉन्स सुकणी अंगड पडला री ओके ओ वय वय कायले नावची पळोवचे नज ओके नव नवे तुम्ही सगळे शिकताच सुपरस्टिशन ಬಗ್ಗೆ एनी अदर्स लेफ्ट हँड तुला दिवचे नज इनफॅक्ट लेफ्ट हँड तुला कोण दिता कोण तुमकां वर्क करता कोण बरयता कोण बॅटिंग करता इट इज प्रूवन दॅट ही डज लॉट विथ लॉट ऑफ हार्ट अँड पॅशन म्हणून I don't know, is it a superstition or not? Okay. तुमगेल growth, मिगेल टॉपिक कसं म्हणा कोर व्हॅल्यू अँड टू बिकम सक्सेसफुल मिगेल प्रकार 3 सुपरस्टिशन वर्ड्स आस. हे 3 वर्ड डिक्शनरींत तशें नात तुमगेल. दे आर व्हेरी हायली सुपरस्टिशियस. सांगचें फर्स्ट वर्ड आई बरोवन घेवचें आई कॅप लेटर आई. कॅन एनी वन टेल वाय आई? डेफिनेटली फास्ट 30 मिनट्स भितर मिगेल दावका कन्क्लूड दावका. Yes. Why I? Okay. Next. Barongechi is is is. Third word because. I is because. Can anyone tell why these are a special superstitious word? Tatash disana na teacher in sikondila I munu is because. Why these are all 3 superstitious words? I is because. तुम्ही सांगेल खंचे सुपरस्टिशियस नाही मिगेल प्रकार. मिगेल प्रकार 3 सुपरस्टिशियस वर्ड खंचे आस म्हणून जाल्यार री फर्स्ट आई बरती पण हांव लेखताची मिगेल निमित्त जालें आय हॅव डन दीस आय गॉट दीस मच स्कोर आय हॅव बिल्ट दीस. No I as such. Many things what you call I has passed on from many people. Correct ना? तुगे मग कसं नाही ना हे एक क्वेश्चन आता एक क्वेश्चन तुम्ही घेता तुमके $1 billion क्वेश्चन शलय असं वय ओके यू हॅव टू कीप आस्क दिस क्वेश्चन अगेन अँड अगेन अँड अगेन 3 क्वेश्चन्स. फर्स्ट क्वेश्चन कसं म्हणणार री हू एम आय म्हणून पंच क्लास बरता ना आय एम गोपालकृष्ण भट आय एम राम आय एम सीता आय एम म्हणजे ॲक्च्युली तुम्ही समज थिंक केलं रे आय एम हांव कसं नाही म्हणून सांगचे भारी कष्ट आय एम तुम्ही कसं की म्हणलें दॅट इज युअर नेम आय एम 6 feet टॉल हाईट आय एम सन ऑफ तुमगे ल्हान तूं कोण म्हणून व्हेरी डिफिकल्ट टू आन्सर. तुम्ही म्हाका निमगेला रेडी आन्सर ना. ॲज यू लर्न ॲज यू ग्रो यू लर्न वय म्हणून हांव कसले कायला म्हणून दॅट रियलायझेशन शूड हॅपन. प्रॉबेबली प्लेसीस लायक वर्ल्ड कोंकणी सेंटर एक स्पार्क दीत तुमकां तितलेच अँड यू हॅव टू वर्क अपॉन दॅट. हांव कोण म्हणून तशें जावन न्हू आतां कसं एक तुमी उत्तर सांगतात दॅट इज बेस्ड ऑन लिटल नॉलेज वॉट यू हॅव. आफ्टर इयर्स प्रोग्रेस ते चेंज जाता वता. सो आई म्हणचे एक वर्ड आसा पळय ते भरती डिफिकल्ट टू आन्सर. दॅरफॉर कसं नाही तुमगेल नाही सकट विंगड तुला इनहेरिटन्स हांव उलयतास म्हळ्यार मागीर कोणके एक टिचरान शिकोवन दिला कोणके एकल्यान गायड केला हांव कशें की वॅल्यू सांगता म्हळ्यार मागीर आनंद शिकोवन दिला. देरफॉर दॅट आय शूड नॉट बी देर. इट इज ऑल वी इट इज ऑल गॉड इट इज ऑल फॅमिली इट इज देर इज नथींग दॅट आय हॅव इट. आतां तुम खंयचे फूड लायक इश्ट म्हळ्यार तुमी एग्जाम्पल धाडिताय म्हळ्यार इट इज बिकॉज ऑफ द जनरेशन्स बिकॉज ऑफ दॅट वी लिव्ड बिकॉज ऑफ दॅट फूड हॅबिट्स दॅट ऑल कोंकणीज हॅव. सो दॅट आय इज नॉट देर. हें कसलें वर्ड इज म्हणून
ईज कसं ना आमी केदां अशी लेखताची हें अशीची म्हूण हें अशीच म्हूण लेखचें आसतना यू पूट बॉक्स इन युअर मायंड हें अशींची म्हूण एग्जाम्पल तुमकां सांगता एक 500 years बॅक एक सर्जरी वयकीन योचना कराची एक सर्जरी करची जाल्यार ताणें ऑपरेट करचे स्टाईल ताणें कसकसान पेस्कत सिजर यूज करचे कोणेंय पळयलें जाल्यार त्या टायमार ते सुपर बेस्ट क्वेश्चन लायक करता म्हूण सेम इफ एनी वन रिपीट्स टुडे यू लाफ वॉट नॉनसेन्स त्या दत्व म्हूण आतां अनस्थेशिया दिताची आतां सो मेनी चेंजीस त्या टायमार ते करेक्ट आतां चेंज जाला तशीची ईज म्हणटा तुमी अशी म्हूण करता वतना खंयचेय चेंजीसाक रेडी नाची यू वील बी लायक दट ओन्ली सडन समथींग वील हॅपन यू गेट पॅनिक्ड तशें जावन ईज म्हणचे वर्ड ना ह्या टायमार हे करेक्ट देन इट्स गोइंग टू चेंज and you have to keep in what is one thing constant in this world is change ते एकच चेंज जाता अशें there is nothing permanent as such खंयची एग्जाम फेल जाली don't worry because even that result also going to change nothing is permanent why you worry about the result therefore ease is another word of what I call it हे कसं लेखा and particularly to the students आमकां एक हॅबीट आसा व्हेरी गुड टीचर निमगे दिता why you are not done homework I have not done homework because मला फटीक सांगलें म्हूण लागता तुमगेल मत्यान एक अशें आसा होमवर्क नॉट डन प्लस ए गुड रिजन इज इक्वल टू होमवर्क डन एक अशें एक लॉजीक केला होमवर्क नॉट डन प्लस ए गुड रिजन इज इक्वल टू होमवर्क डन म्हूण in reality it is not तुमकां दोन चॉयसेस लायफांत बी reason oriented give all reasons why हे तशें जाता म्हणून or result oriented if you are reason oriented throughout your life you keep cursing keep telling problems and you are problem focused you are not solution focused म्हाका कसं नाही प्रॉब्लम म्हाका दोडवा प्रॉब्लम म्हाका आनम तशें करनाची म्हाका फेसिलिटी ना स्कूल लायक सेकेंड हाऊ लॉंग यू गिव रिजन्स दिस वर्ड हॅज टू बी चेंज्ड मुमेंट यू से बिकॉज देन एक तुम्ही एक पट्टी सांगलें म्हणून यू आर नॉट दॅट ऑल टायम्स बट मेजॉरिटी टायम्स दॅट वर्ड बिकॉज विल मेक यू मोर रिजन ओरिएंटेड रादर दॅन रिजल्ट ओरिएंटेड सो shall we consider now onwards these three should not be used this is what म्हणून आई म्हळ्यार मिगेल निमित्त जाल्लें म्हणून चड मत्तेंत घेतल्यार गेले ईस म्हळ्यार अशी दत्ता म्हूण लेखताचे आमी ते चेंजाक रेडी आसका फ्लेक्सिबिलिटी बिकॉज रिजन सोण मुखार वची तुमी करका shall we go to the next one ओके हांव आतां कसन की बरें सांगा तुमी तें पळयलां कसन दीस तुमकां म्हूण सांगता have you listened my talk earlier ओके पुढे पण केला की म्हणून न्हू तुमकां ऑल ओवर दे ओके आतां तुमकां स्क्रीनार कसं की दिसतास वय हॅलो दिसतास न्हीद करतनाच्या सो क्विकली हॅव टू टेल कसं दिसता फर्स्ट लाईन्स ओके रॉम्बस व्हेरी गुड हा कसं नाही शेड्स ओके हां आय एम ओके हांव अशी एक लेखून येनी तुमी करेक्ट सांगताची म्हूण इवन रॉंग आन्सर इज ओके बट सांगा नातला बरी तितलेची येस डबल क्रॉस एक्स एक्स आसा व्हेरी गुड आनी आतां बॉयस एक चान्स हा बॉयस सांगात हां टी एस डीएनए ओके ओके व्हेरी गुड सायन्स स्टुडंट ओके ऑल राईट एनी लेटर यू कॅन सी एक्स ओके आणि एक एक्स की दोन एक्स हां ओके व्ही व्हेरी गुड डब्ल्यू एम व्हेरी गुड उलटा वाय अशी येतोय ओके झड अशी घे उलटा एल व्हेरी गुड ओके सुपर एक अशी सांगताना एक स्टुडंट म्हणलो चॉकलेट रॅपर संचर्डू आला आन्सर वन स्टुडंट टोल्ड फिश तशी इट गोस ऑन ऑल राईट सो वॉट इज द राईट आन्सर
डब्ल्यू व्हेरी गुड करेक्ट डब्ल्यू अस म्हणू ओके सो राईट आन्सर म्हणून ना तुम्ही कसन एक स्किल मुखार वताना घेवका म्हळ्यार बिल्डिंग ए परसेप्शन बरोवन घेवची दोन्ही पॉइंट परसेप्शन खंयचे कडेन BBM अंत म्हाका हें आशिल्लें परसेप्शन म्हळ्यार कसन हें म्हूण ते कसन म्हणटा म्हळ्यार तो बारीक चंद एक डेफिनेशन म्हणटा तुमकां सांगता बुकान तशें डेफिनेशन द वर्ल्ड इज सेम बट इट लुक्स डिफरंट टू डिफरंट पीपल होय बाय ಅದು ಸಕ್ಕರೆ ಜನಕ್ಕೆ ಚಾಕ್ಲೇಟ್ ರ್ಯಾಪರ್ ದಿಸ್ತೀನಿ ಸಕ್ಕರೆ ಜನಕ್ಕೆ ಆಲ್ಫಾಬೆಟ್ಸ್ ದಿಕ್ಕನಿ ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ದಿಸ್ಲೆ ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ರಾಂಬಸ್ ದಿಸ್ಲೆ ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ DNA ದಿಸ್ಲೆ ಸೋ ಮೆನಿ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಇಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಟು ಸೇ ಅಮ್ಮಿ ಪೊಳೋಚ್ ಆಂಗಲ್ ಚೇಂಜ್ करता वस काम यू शुड नॉट बी स्टिक ऑन टू वन सो लाइफ इज ऑल अबाउट डेव्हलपिंग ए गुड परसेप्शन कितकी पण तुमगेल फ्रेंड तुम्ही खंयची एक जगळ कोर नासताची स्कूलिंग संत आणि लाईफ टाईम तेगेले उलोवचे रेडी नाच म्हळ्यार 8 क्लास हांव जगळ केला म्हूण 8 क्लास नंतर तूं वरे चेंज जाला तो जाला चेंज बट आमगे परसेप्शन तशी आसता परसेप्शन ब्रेक कोर न्हू बेटर पळोवचे इज वॉट ए रियल लाईफ इज ऑल अबाउट एक सना क्विक काणी सांगच्यो येस आर यू देर ओके आद नंतर एक क्वेश्चन निमगे दिता तुमी हांव सांगिल्लें कितले आयकल्लें म्हूण म्हाका टेस्ट करूंक एक होड गुरु लगी एक शिष्य शिकवता गुरुकुल लॉंग बॅक ते सक्कड जावन एक 12-15 वर्स शिकले नंतर गुरु दक्षिण निमगुका सो ते येता गुरुले पांय दवरून तूं इतलो शिकेला 64 म्हाका विद्या शिकेला हांव कसन गुरु दक्षिण तुका दिवेत तकाची गुरु म्हणटा हांव गुरु दक्षिण गॅरंटी घेता बट आत्तां न्ही केदां ना म्हूण निमगिता तुवें ಹೊರಡಿಗೆ del दिवस ಫುಲ್ ಬಂಗಾರ ಸಕ್ಕಡ್ घालून ಫುಲ್ केदान ಹೊರಡಿ देता त्या दिवस रात्री 12 ಗಂಟೆಗೆ मिगेल आश्रम येवका ऑन द फर्स्ट नाईट सो दायत गुरून सांगला ना ಸ್ವಲ್ಪ ವರಸ್ जाता एक लायक राजकुमाराक ಹೊರಡಿ देता दावन सಕ್ಕड दावन डे टाइमर जाता 6 जाता 7 जाता 8 जाता 9 जाता इकर जाता नी राजकुमारी फुल ड्रेस घालून घेन बाय सरतस राजकुमार टेन्शन जाता तूं इतले घंटेक तूं खंय वतस दीस इज अवर फर्स्ट नाईट ताची राजकुमारी म्हणटा ना अशें हांव प्रॉमीस केला मिगेल गुरूक तशें जावन हांव तागेलो वचून उलोवन करून येता दायता म्हणून राजकुमार सोडता तसलो एक राजकुमार ती वता रन्ना दाटून वचकनावा रन्ना दाटून वतना दरोडेकोर येताना आड घालता तुगेल बंगार गिंगार सक्कड दिवका म्हाका आतां तुका मान काडता ही ओपा स्टोरी सांगता म्हाका बंगार गिंगार दिवूं कसले प्रॉब्लम ना जाल्यार हांव गुरुले मीट जावन येवका सक्कड ती काणी सांगता दरोडेकोर वरे तूं हेंच वाट्यार येवका खंयची विंगड वाट्यार अशी येवका तूं दायत डील डन हा सांगचे डील म्हणटा सांग ते जाले नंतर ती मुखार वता एक्झॅक्ट 12 घंटे पावता गुरु तपस्सर बसला आराम से काम क्वाइट जावन करेक्ट 12 घंटे येती तेगेले पांय नमस्कार करता गुरु सांगता हांव नेक्कनी तूं असल एक प्रेशस डे आर प्रेशस टायमर तूं हांगा आयला भारी खुशी जाली म्हाका ती निमगिता गुरु दक्षिण तूं कसन दावका गुरु सांग म्हूण म्हाका कसनय नाका तुगे लॉयल्टी टेस्ट करूंक तूं येतकी ना म्हणचे घोस्कर हांव सांगिल्लें तुका हॅपी मॅरीड लायफ म्हूण सांगून पेटयतना अपा सरदारी दरोडेकोर येता दरोडेकोर ती सक्कड बंगार वज्र वैडी काडून दिवची रेडी जाता नाका हांव तूं येतकी ना म्हणून जनरली तूं बरती पॉवरफूल एक राणी तुका अशी येवका म्हणून कांय ना विंगड वट्यान वचत तूं बरते आयिल्लें म्हाका खुशी जालें कसन दिवका ना सीत घरा येता पाप राजकुमार अरमनेन तूं रक्त वचता कसन जाल्ला पा बायल्याक ना तूं येता कडेन मुखारची काणी तुमकां बरती ಗೊತ್ತಸ್ತೆ सांगका म्हणना क्वेश्चन कसन म्हळ्यार हाजे भितर खंयची कॅरेक्टर ಒಟ್ಟು सना काणी
अशी ಒಟ್ಟು तुमक सेरवलरी 5 कॅरेक्टर्स गुरु कड़े दरोडेकोर राजकुमार राजकुमार 4 कॅरेक्टर्स कंची कॅरेक्टर भारी खुशी दल्ले राजकुमारी के राजकुमार राजकुमार चिल्ली चेडू तशी म्हणका हा वय सो कसन ट्रस्ट वर्दी म्हणू हा नेक्स्ट एक आणि सक्कर जनक राजकुमार इष्ट का म्हणून हा दरोडेकोरा कसन एक नो तसल एक थीफ कलियुगन मेळचे ओढ कष्ट ऑल राईट व्हेरी गुड आणि राजकुमारी द बेस्ट कॅरेक्टर शी लिझन्ड द वर्ड्स ऑफ गुरु गुरु देवो भव मुळे तिगे लगी ऐकू का सक्कर ती सांगील चाचू तप्पदे ऐकल ओके आणि गुरु एक वरलेलं ते लास्ट इंटरेस्टिंगली गुरु लास्ट आयला कर ओके फ्लिप करूया विच कॅरेक्टर यू डिड नॉट लाईक शिव सर लाटपूट कसं सर हां विच कॅरेक्टर यू डिड नॉट लाईक दरोडेकोरा तागेल काम सम करनी ताणे ऑल राईट अशी जाऊन आजी सर हे समना कॅरेक्टर कंचे दल दरोडेकोरा एक असे 2 ना ते गुरु कसं नाही निमगू जन फर्स्ट नाईट आपो कमळ रे चिके सेन्स दाखव गुरु हां ओके नेक्स्ट राजकुमारी पण ताण सांगताना ओपवताना हिक्क मात्यास का नो करेक्ट न राजकुमारा बायला सोडला बायला लोटपणी वच कशेल ना करेक्ट ऑल राईट बट कमिंग बॅक टू मॉरल ऑफ द स्टोरी तुम्ही सुमार जणांना म्हणले राजकुमार इज ए गुड कॅरेक्टर अनेक पण म्हणता तुम्ही राजकुमार इज नॉट ए गुड कॅरेक्टर एक पण म्हणता दरोडेकर तो बारी चांगू म्हणून अनेक पण तागेल ड्युटी सम करनी सकट घेवन सोडकाशिल्ले तशी सो व्हॉट डीड वी लर्न सो स्टोरी इज ओनली वन टोल्ड बाय वन पर्सन हांव एकल्यान सांगिल्लें बट द इंटरप्रिटेशन चेंज्ड तुमगे अनालिसिस चेंज सेम नहीं सक्कर जनक सेम मत्ते वचनी सक्कर जनक एकलो विल अंदायनी दैट डिफरेंस अगेन टू टेल यू खंचे लाइफ अंतु सम तप्पु म्हणजे दैट इज वेरी स्मॉल गुड मेनी टाइम्स आई टेल गुड आर बैड इज युअर परसेप्शन बर्ती पण आमी हे समना ते समना तशना अशना म्हणून बट परसेप्शन विल मेक यू लॉट ऑफ चेंजेस कितली पण हांव टॉकान सांगिलास अशी तुम्ही बीच वतना पणंबूर बीच की सुमार जन चमकली एकलो मनुष्य मात्र बीच वतना एक रेस पडले ब्लू कलर दिसलो ताका CV रामन इफेक्ट आयले दॅट्स इज परसेप्शन ऑफ लुकिंग आमी नंतरची बट आर्किमिडीस नंतर एक प्रिंसिपल जाले करेक्ट नवे मेनी टाइम्स व्हॉट मेक्स यू डिफरंट इज युअर परसेप्शन प्रॉब्लम्स आर देर तुम तक्का स्ट्रक जाल्या रे you will not find any possibilities of learning, any possibilities of growth. Therefore, have a better perception. Now onwards, kone tumk solari, Anamman solari, grandmother solari, what positives you take, negatives you leave it. If you don't build a good perception, vingde kasandatki maggotna, tumgel mindset vaadidatta. Am I right? Okay. Is it important to have a positive mindset? Next we will change topic. Is it important to have a positive mindset? एकले निमगिल म्हाका सर तुम्ही पॉझिटिव्ह म्हणता नव्हे ते पॉझिटिव्ह माइंडसेट असा सक्कड वर्क जातोय म्हणून आय टोल्ड नो तश कसन ना पॉझिटिव्ह माइंडसेट असा सक्कड चेंज जाता यू बिकम हायली मोटिवेटेड एव्हरीथिंग विल चेंज वन ओव्हरनाईट तश जायना बट प्लीज नोट इफ यू आर हायली पॉझिटिव्ह you do better than those who think negative. That's the only difference. Negative ashil mindset taka, positive mindset taka, positive people will do better than negative. Therefore, build a strong positive perception. Very important how sangchi kasan tum correct dan aikayachi. We are in such a world of so much social media highly influenced. We are in a world where you find everything negative. टीचर क्लास येता हो मास्टर पाठ करत की एक ट्रेनिंग देता है यूज दत्त की मक्का है रूम समझ की है टीचर समझ की
ಆ ನಮ್ಮ ಮಕ್ಳು ಆಗಿದ್ದಕ್ಕೆ ರಾದರ್ ದನ್ ನೋಯಿಂಗ್ ವಾಟ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಡೂ ಯು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಜಡ್ಜಿಂಗ್ ಪೀಪಲ್ ಅಂಡ್ ಬೈ ಡೂಯಿಂಗ್ ಇಟ್ ಯು ಲೂಸ್ ಔಟ್ ದ ಟೈಮ್. Therefore, very important third point ಬರೋಂಗೆ ಹೆಚ್ಚಿ ಮೈಂಡ್ ವರ್ಸಸ್ ಮೈಂಡ್ ಸೆಟ್. तुम्ही फुल ऐकत असायची मिगेल एक 2 सिग्नेचर डायलॉग सांगचो ऐका ना. आर यू देअर विथ मी? चिके लाउडर येस. तुम खुशी ಇದಲ್ಲ ರೀ हांव सांगल्यानंतर क्लॅप मारका आता नाही. ओके रेडी असा ना फर्स्ट ऐकच होय की म्हणून तुम कोणाक तरी वज्जिल तन विसरून होता वज्जिल ಕೂಡಲೇ विसरून होता तश कोणी असं की मिगेल म्हण की हां वज्जिता 10 minutes भितर विसरून होता. Oh, very good. Many people are like me. Very good. Okay. एक नरा प्रॉब्लेम असं म्हणून धरूया. एक नया पैसे बेजार करून घेवचे ना तुम्ही. निमगे हेच कसं लायक म्हणून गट्टी निमगे हेच ಮೈಂಡ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಸ್ಲರಿ ನರ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಸ್ಲರಿ ಸಂಕರೋಕ ಉಡುಪಿ ಮಂಗಳೂರು ಮಣಿಪಾಲ ಐಕ್ಲಾಕ್ ಡಾಕ್ಟರ್ಸ್ ಮೈಂಡ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಐಕವಚ್ correct. Mind problem can be cured, my wonderful students. Mind problem can be cured. Mindset problem cannot be cured. ಮನವನ್ನ ಸರಿ ಮಾಡಕ್ಕೆ ಡಾಕ್ಟರ್ಗಳಿದ್ದಾರೆ, ಮನಸ್ಥಿತಿಯನ್ನ ಸರಿ ಮಾಡಕ್ಕೆ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ಅದನ್ನ ನೀವೇ ಸರಿ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? This training is the people who want to grow bigger heights. तशनावनु मनस्थिती पडते आम्ही सम करून घेऊ का कोणे सम करण्याची. अगेन अनदर कोणे तर स्कूल अन मार्क उणी कळला I got only 50 out of 100. I am less intelligent. IQ intelligent quotient 200 like 150 160 is considered super, but my IQ is only around 80 90. In schooling government school antu top 20 student now kedana board ಬರುತ್ತಲ್ಲಿ ಮುಂದರಿಯಾ. We used to have that. The top 20 student list अंतु ना नया पैसे बेजार करना का निम्गे कसर. If you are not intelligent, please don't worry. कसला मळरी इंटेलिजन्स हाडक मेकॅनिझम टीचर्स दिताची कश दिताची 10 पंत बरे 3 प्रिपरेटरी करताची. If you are not intelligent, don't worry. इंटेलिजन्स फील करू दत्ता भारी सुलभ. कितलं दड्डदಲ್ಲ ರೀ 10-15 पंत बरेला ರೀ तो बुदोन दत्ता. इंटेलिजन्स कॅन बी फिल्ड. इंटेलिजन्स हाडचेक टीचर्स असाची इंटरेस्ट हाडो कोणे नाची तुम्ही घेऊ का. इंटेलिजन्स कॅन बी फिल्ड बट नॉट द इंटरेस्ट. असं की तुम्ही गेलं की लाउडर हा लायक सांगता म्हणून नाही दनपर जेवण दिल्यानंतर तुम्ही ऐकत ना चिके चड क्लाप मार्क म्हळ्यारी. सो व्हॉट इज मोर इम्पॉर्टंट इज नॉट दी माइंडसेट. भारी चंद एक स्टेटमेंट हा मिगेल रूम अंतू मिगेल कॅबिन अंत घाला बुद्धान सांगेल सांगचो भारी पॉवरफुल ಬರ್ತಿ उणे वर्ड्स तन कसं म्हळारी व्हॉट यू थिंक यू बिकम म्हणून तू कसन लेखता त्या दत्ता म्हणून मला ताण सांग कितलं माइंड पॉवरफुल म्हणून. अनेक वर्षां सांगता संस्कृताचे अनेक चंद स्टेटमेंट या मती सा गती. तुगेल मन कशें आसा तशें तुका वाट दिसता. तू कसने दावकद्र तुगेल मनच भरती इम्पॉर्टंट. दॅट्स वाय वी से नो 99% of all our works are mind games. 1% is what really happens. Cricket, cooking, writing exam, clearing something, becoming a great leader, 99% mind game. तुम्ही एशें सांगितलें की आतां हायवेर वताना एक टॉल 20 फ्लोर बिल्डिंग दिसता म्हूण दर्या हायवेर वताना पळोवन वाव सुपर क्वेश्चन बिल्डिंग डायरेक्ट बिल्डिंग बांदलो ताणें. First step is he thought in mind I have to build a super 20 floor building. Mind. Then comes rest all part. So I'm telling you तुम्ही कसन लेखला पडत अजेकिंत भरती पॉवरफुल तुमगेल माइंड. बट तक तुम्ही वर्क करनाची. All exercise is to make you create, write some exam and pass. But mind so powerful म्हणून तुमका गोत आसना. So you have to work for the mind. So
Third point, I just short because mindset kitli important term. Therefore, you have to work upon the important aspect is mindset. Shall we go to the next one? Okay. How many of you believe health is important? Oh, everyone. Okay. Next, how many of you work to get better health? हाँ work करता जो है रिमोन नहीं health important मोन गोता स्मक but what I am doing it how many of you do something related to my better health नहीं question अर्थ दिल की okay I'll give some example sir हम चिके धावता मोन लेखता दाव जिमा होता वस्का म्हणता ना I'm not telling you go but something you are working towards better health meditation करता yoga करता लेखता ले व्हेरी गुड आता है त्या भारी इंटरेस्टिंग लेख चेक दूर देऊ का ना ना नाइस व्हेरी गुड रिमेंबर there are two eras you have seen in your life one is pre-covid one is post-covid correct now probably post-covid things drastically changed that एक वर्ष डेढ़ वर्ष every human being realize how important health is. You agree? You are also passed through the same COVID period, no? Online classes. Online, it's quite common, yes. Trust me, your dreams are just dreams unless your health is much higher than what you think. You want to become a super doctor and health is not good, what is the use? Want to become a super leader and you are ill, what is the use? You want to become a super chartered accountant, cost accountant, a great engineer, if your health is not there, what is the use? एक नमने कशी लाइफ वत मळारी अराउंड 15 18 लागून 25 30 पुसून रेस कसंकी दावका थॅन दावका हॅन दावका गडबिडी फास्ट एंट्रन्स एग्जाम आफ्टर एग्जाम सकड़दल्ले इंजिनियरिंग दल्ले कड़े नेक्स्ट कसंकी प्रिपरेशन अश करता करता दवे एंड दायना कड़े करियर अपास दावचे ट्रॅफिक तशी दत्ता 25 30 35 दत्ता दुड्ड हत्ता येता all money goes to the doctor 6 months continuously I started swimming 45 minutes I got little better health and what want to tell you is तुम्ही हेल्थ ಬಗ್ಗೆ ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ದೀನಿದಲ್ಲರಿ when you lost difficult to make it correct एक अनेक सुपर कहाणी सांगता कितली इम्पॉर्टंट म्हणून will you give importance to breathing breathe करताना वाव तुम्ही सकाळी पुट उठेल तक्षण कसन करता की मग गोत ना सांगचोय एक एक्सरसाइज कर का सांगचोय श्योर वे shall we do it now okay all of you sit straight okay super close your eyes okay yes take long breathe in slowly breathe out super second time करिए मैं longer inhale slowly exhale होगूरा third longest inhale कराची slowly exhale कराची okay all of you rub your hands hardly and fastly जोर गट्टी clap माराची गट्टी louder open your eyes just take हाथ वाट दोनी just take in and out करते वॉइस एत्के पड़े ब्रीद वॉइस एत्के पड़े सक टेस्ट अरे गोपाल सर टेस्ट करना तुम्हें एत्तो है एत्तो सकड़ जना का टेल लाउडली थैंक गॉड मनाची daily how to do निम्गी एच कसले कम फाइनली तू जीवंत अस्की नाकी म्हणू सीरियस नोट आई एम नॉट जोकिंग तुम्ही सीरियसली जीवंत अस्की नाकी म्हणून पोच फर्स्ट टेस्ट कसं म्हणा चेक करचे ना ब्रीद अस्की नाकी म्हणून अरे नेरेटिव एस वेरी लगेच पडू नका तुमको I'll tell you an incident which made me to think many times why you should thank God all times. Example, हे एक एसी के एक लाइफ असकी एक ट्यूबलाइट बल्ब लाइफ असं चेहरा लाइफ असं
एक मोटर बायका लाईफ असं, कारा लाईफ असं. डू यू अग्री? केतन तर रपच्या पुरो कार नवा ते अशी म्हणून सांगू जाय ना, बाईक खंय तर मध्ये रपच्या पुरो. तशी देवान एक तुमकां सृष्टी करून असल एक मशीन दिला, इट इज कंटिन्युअसली वर्किंग. खंय तर रबला कितलो वरी जावच्या पुरो आमकां तो कळना विंगडेपणी. And we don't realize the importance of having good health. We don't realize the blessings you got from various people. Tell you one interesting story. Sangon asta many times, but I repeat it. Majestic Bangalore anto आन अम्मा दू बसली, तीग जण बसली. लक्झुरी बस ते उडपीक लास्ट स्टॉप. तांणी चडली दल्ले उल्लोन कोरून सकड ऑल थ्री वर वेरी हॅपी. उलोन सकड बಮ್ಮಣು ಬಾಯಿಲ್ಲ ನಿದಲಿ ಚೆಲ್ಲಿವರೆ ನಿದಲೆ ಆಯ್ತು ಗುಡ್ ನೈಟ್ ಮಳ. ಸಕ್ಕಣಿ ಪುಡಿಯವನು ಬಸ್ ಲಾಸ್ಟ್ ಸ್ಟಾಪ್ ಈಸ್ ಉಡುಪಿ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡಲ್ಲಿ ಅಡ್ಬಲ ಸಕ್ಕಡ ಜನ ಸಕ್ಕಡ ದೇವ್ಲಿ. ಇಮ್ಯಾಜಿನ್ ಸ್ಲೋಲಿ ಥಿಂಕ್ ಅಂಡ್ ಇಮ್ಯಾಜಿನ್ ಎ ಸಿಚುವೇಶನ್. दावन सकड केकली देवली देवली सकड कंडक्टर देवलो लगेज दिले दू देवली कड़े अम्मा तू वग्गी आ म्हणून आमवरे देवली मात्र आन मात्र थंय न्हिदला आराम से न्हिदला. कड़े री आन कसला की येता ना म्हणून दुवेन सांगले कड़े री ते अम्मान वसून अन्नाक वग्गी वच्चा ओटा म्हणून वेळ जालो सकड जन देवली म्हणून नो रेस्पॉन्स होल्डिंग द ब्रीथ नो ब्रीथ. Can you imagine the small girl crying in the bus stop? म्हळ्यार कसने ज्ञान नातल्यार विंगड एक नमुने गोत्त आसून मिगेल एद्राकाची नाईट गुड नाईट म्हणलें दॅट इज लास्ट गुड नाईट ऑफ द लाईफ अँड मॉर्निंग नो मोर. वॉट कुड बी द ट्रॅजिडी? ते थंय वतना म्हाका जस्ट गॉट ए कॉल अँड आय वॉज देर इन द बस स्टँड. जस्ट कॅनॉट म्हळ्यार प्रतीपंत ते पळयतना आय ऑल्सो फील दॅट द बेबी क्राईंग भरती ओडना 7th-8th स्टँडर्ड गर्ल क्राईंग losing her dad at very small age, realized we are all blessed to have such a machine God has given, and we don't realize it. We tell everything tana hana mun super devan dil machine kam thanks sangu kam time na, and all time you have utetan text karuk time as message karuk time as dhaun check time as, but we don't have time to thank God. So please note how important health is. Don't neglect your health because so many people are depending on you. I think many people depend on you when you grow. Society expects you. World Cognition Center expects you to become a great leader. You have a great responsibility. But if your health is not there, everything is a waste. Therefore, very importantly, money and health into finally race and win all time. Only health. Money, I'm not telling not important, being a chartered accountant and know how to manage money, we all are there to do that, but more important is your health. So cautiously, अर्ध घंटा तुम्ही संततक health work करका, and this is the right time. As years progresses, you lose out the health. Can you do that? Have you heard a person named as Robin Sharma? एक famous author, वर्ल्ड बेस्ट मोटिवेशनल स्पीकर. ताणे एक बुक बरयला 5 AM क्लब म्हणून. ताणे बुकाचे सुपर सिक्रेट सांगता. रेडी आसा आयकुचे का? ता कसन म्हणत म्हळ्यार बेस्ट परफॉर्मर्स इन दिस वर्ल्ड 80% ऑफ देम have followed this routine म्हणून. त्या routine केल्यार ते 1 hour is he called it as golden hour. 1 hour is 5 to 6. You can do 4:30 to 5:30, that's okay, but that 1 hour is important. तो कसन म्हणत म्हळ्यार 1 hour तो कशी यूज करका म्हणजे कंटिन्युअसली ते 1 hour लायक यूज केल्यार you will get a greater success म्हणतो. How to use 1 hour कितले मिनिट? 3 पार्ट करायची म्हणतो. So first 20 minutes, next 20, third 20. First 20 minutes भरती important कसं मला कसं करताचे आम्ही जनरली उठेल तशें कसं करताचे ब्रश किश झाला बा कसं करचे मोबाईल. व्हेरी गुड, करेक्ट, फ्रँक, व्हेरी गुड. सो हांव सांग तुमकां एक करेक्ट न्हू हें वय की नाही पळयाची. तुमी सक्कड कॉलेज स्टुडंट्स, स्कूल स्टुडंट्स, कॉलेज सक्कड कॉलेज न्हू. व्हेरी गुड. तुम्ही एका क्लास लागून PUC डिग्री वर बॅग घाल्ले
सकाळी पुढे स्कूल, come back, daily, davile. Everyone in this world will tell you how to run. No one will tell you why to run. कोणी सांगता कशाला वाजू का, कसन रिअलायझेशन, what I should do, कोणी सांगणार. That you have to find out. First 20 minutes of your morning, please consider very, very importantly what you want to become. कसन जाऊ का म्हणून. विवेकानंदन सांगला कसं म्हणलं, यू आर द आर्किटेक्ट ऑफ युअर ओन फ्युचर. सो 20 मिनिट्स स्पेंड कर का तुम्ही, कसं जाऊ का, व्हॉट इज माय गोल आफ्टर 20 years, 10 years, 5 years, तिथलं सगळं नका. दिस वीक व्हॉट आय शुड डू, कीप रायटिंग, जस्ट डोंट हॅव थॉट्स, स्टार्ट रायटिंग. व्हॉट इज द डिफरन्स बिटवीन रायटिंग अँड थिंकिंग? थिंकिंग्स आर लाईक क्लाउड्स, ते येता वत्ता, ते नॉट कॉन्क्रीट, materialized आहे ना. moment you start writing, it is more materializing. So 20 minutes for that, can you do it? कसन दाव का म्हणून तू बरो का, डेली बोर दत्ता, कर दत्ता, स्टिल यू हॅव टू डू इट 20 minutes. डेली करतला एक दिवस ಅಂತ ಸುಮಾರು ರೀಚ್ ಕರುದತ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ 20 minutes तो कसन सांगत म्हणल्यार यू शुड हॅव ए फिजिकल एक्सरसाइज. खंय वर मग चिक्के स्वेट तितलं एक्सरसाइज करके. All performers, great achievers maintain super health. You know the age of Narendra Modi? Third time winning. So much daring, attacking the Pakistan in few fraction of minutes burnt. What is that he has at this age? What is speciality of Narendra Modi ji? He maintains his health like anything. 4 घंटे उठो का. Very strict on his health. Even special person worked in both as a Karasevak for 15 years, being in the system for 15. That's why he knows the ground realities. Why world again and again consider him as a world leader? Because of his routine, because of the way he handled the pressure. How that will come? In the small age, what you want to become, karkate. So 20 minutes you have to keep it for your physical exercise. Can you do it? 20 minutes minimum. I keep this example always. Akshay Kumar gotoski, at his age, even now, super fit. Why is that? तुमगे स्टंट्स and action मात्र पडला. 4 घंटे तो बॉम्ब बेंतु ते रॅमवर धावूनचे पळेनी आम्ही. विराट कोहली with all that positive negatives, was so fit, so running at this age, so many records, unbeatable records. Do you have seen his exercise? No. Tak ek bowler asagl bowling galch kam, keep hitting 2000, 3000, 5000 in the net, not easy, boring work. All successful people have one mantra: do the boring work again and again and again systematically so that you get success. 20 minutes तुम्ही स्पेंड करका दीजिए. Last 20 minutes, quick take a bath, 5-10 minutes, and another 10 minutes spiritual. Do any rituals, Sandhya Vandana, to bhajan, to just simply sit, do a breathing, whatever. 20 minutes to realize that first question, who am I? How kaun am? So 20. Just barangechi, first 20 goal setting. Next 20 minutes physical exercise, third 20 spiritual, now prayer. Just last एक question निम्न now conclude कर. Why you come here every time 3 days training? Knowledge. Is it important? Sure. ದುಡ್ಡು ಸ್ಪಾನ್ಸರ್, ದುಡ್ಡು ಖರ್ಚಕ್ಕೆ ಸುಮಾರು ಜನ ಸಚ್. There are very, very few institutes who will work with you, who will train you, who will handhold you. With what expectation? Any expectation Nand Gopal sir has? No expectation. तुम्ही हे कसं दुड दिवचेस वे? एक 3,000, 4,000, 3 दिवसाक? ना. When you don't pay, generally you will not be serious. 20 days swimming course agel हाव. 19 days with swimming येनी मग. 2,000 rupees देऊन जमकलो स्विमिंग येनी. गोपाल म्हणो सेम नेम तो
एक भयंकर सुपर गोल्ड मेडलिस्ट ताणें एक लास्ट एक सेंटेन्स सांगलें लास्ट दिवस पल्लेक तुगेले दुड्डू वेस्ट जाता म्हणलो दॅट लायन हिट मी व्हेरी हार्ड नेक्स्ट डे 5 घंटे आशिल्लो आनी टील इवनिंग कशें घेवन लिटल स्विमींग म्हणजे एक लायन सांगला न्हू दुड्डू वता म्हण and I realize few things cannot be measured. All times he used to tell me one line, tu heavy body tu swim karu na, you make it. I never used to get what is heavy, what is light body, but and I realized at the end after getting little swimming, even not just in swimming, even in your life, you have to make everything light. Don't take anything too much to your heart, too much your mind. Aram se. And you are all blessed to be in a camp like this, getting 3 days, best trainers. Realize its value. And generally when we don't pay, we consider aram se meltam and we don't realize it. I always say, tum hak dud dini. No? Free. Yes, no? Yes. Loudly. Free, yes or no? Yes. But reality wise, there is no free meal in this world. Free kasanayana. You got free meal that has a cost to someone else. You got this training, some good trainers come and spend their time here. What is that you have to do? Tummi kasan karchasamu. 5 year, 10 year, 15 year, 20 years. Go to that height of successful. You have to come back and help the people. Today someone sponsored you, no money, you have or less money. Considering you are a privilege in our society, Bharti Janasanava, tumko matra pick kellatani. Consider you are really privileged. Consider that society of GSB have gifts like you. They sponsor. What is the responsibility you have? Stand a you need to handle. 5 people, 10 people, 1 people. I don't want to give money, sir. I will come and help. I will support it. I will give 1 hour talk. I will sponsor 1 day food. That should be your responsibility. And that will come only if you commit today. Mak sankamunna, sara sankamunna. Write somewhere. After 10 year, after 15 year, come back and do it. Plenty of people take and go. Very few people return. Wishing you happy learning. Be that great growth that you have it. So that society recognizes you back again. Not just as a follower. Please note, Amgil Samaj antu, Amgil society, nation antu, followers plenty as such. This is all workshop to create leaders like you. You are in one such great person who have that potential. They found it and they brought you here. And you have to work. If you think so, Makasanna, Duddanamalari, you are such a great height of success you can go because you have seen all the worst life. Therefore, wishing that you come back with greater height of success in your life. Thank you very much for patient listening for last 45 minutes. Thank you.